हें आमकां सुप्रीम कोर्टाचें डायरेक्शन येयल्लें आसा की within 500 meter radius along the national highway आनी स्टेट हायवे जी कितें बारा हितून पडटा ती आमकां मेजरमेंट करून तें आमकां रिपोर्ट हेड ऑफिसान धाड सांगला. कित्याक हें आतां तेजो रिजन सांगला की चडशे एक्सिडेंट जाता आनी जायते लोक मरता अशें म्हूण सांगून आमकां सांगलेलें आसा. सो ताका लागून आयज आमी स्टार्ट केला, म्हणजे तालुका लेवल टीम काडलेली आसा. ते टिमीक आमचो हेडींग म्हळ्यार मामलेदार आसतलो, तालुका मामलेदार, मागीर सर्कल ऑफिसर आसा, PWD engineer आसा, पुलीस आसता आनी रोड्स PWD, हे सगळे एकठांय जावन आमी सगळे आतां ते मेजरमेंट करपाक स्टार्ट केला. सर, वास्कोन बारा कितकी आसा? वास्कोन बारा म्हळ्यार वास्कोन तालुकान म्हाज्या 666 बारा आसा, तितूंतले 593 इन ऑपरेशन आसा आनी इन 593 तितून मोर देन 300 म्हाका इफेक्टीव जाता. These comes within 500 meter of radius हेका लागून. आनी सांगपाचें म्हळ्यार ती चडशी गोंयान उणेशी आमची 11,000 लायसन्सीस आसा. इन 11,000 लायसन्सीस एप्रोक्सिमेटली तितूनचे 2,000 मोर देन 2,000 ती आमकां इफेक्टीव जाता आनी मोर देन 2,000 आसा तितूंतली चड म्हाज्या तालुक्यान मारमगांव तालुक्यान ती म्हाका ती म्हाजी 300 मोर देन 300 इफेक्टीव जाता. It is like approximately, अजून आमकां एक्झॅक्टली मेळना. सो आमी सगल्यांची लिस्ट काडलेली आसा आनी एज पर लिस्टा प्रमाणे आमी सगल्यांची आमी detail physically point to point कितली आसा ती एक्झॅक्टली आमी फिगर काडून फुडलो रिपोर्ट आमी हायर ऑथॉरिटी धाडटले आसा. एक्सायज डिपार्टमेंटान लिस्ट काडिल्लें आसा, त्या लिस्ट प्रमाणे जे लायसन होल्डर्स आसात तांची ती बार्रां कितले बार किंवा लिकर शॉप किंवा होलसेलर शॉप हे मेन हायवे पासून कितले डिस्टन्साचेर आसा हाजें आमी मॅपिंग करपाक कॉमेस केल्लें आसा आनी हो टास्क आमकां 28 तारीख बसून करपाचो आसा अशें गव्हर्मेंटान डायरेक्शन आशिल्ल्या कारणान आमी ते ताजे खातीर कितली बार्रां आनी आसा ती लिस्ट आमच्या हाजे कडेन आसा. 307 ऑलमोस्ट 307 लायसन होल्डर्स आसात आमच्या मोरमुगांव तालुक्यांत.